वर जाले उदकाचे हांगासर आमकां कमतरता आसा. कितले फावटी तरी हांगा येवन आमी तांकां सांगलें. आतां ती हांगासर सायडीक एक बिल्डींग जाल्या तेन्नासून तें सारकेंच उदीक ना. पूण आमी आतां कशें करपाचें? उदकाक लागून खंय वचपाचें तें आतां आमचेर आतां प्रश्न पडला. हांगा येवन सांगल्यार तो आपणाचें सांगता. तो म्हणटा उदीकूय सप्लाय हांगासर चड जायना, प्रेशर ना उदकाक. आमी कशें दितले? वरभरूय जर आमकां उदीक येयना जाल्यार आमी आनी कशीं जगपाची थंय? पयलींच्या लोकांक 40-40 वर्सां जालीं आतां घरा बांदून आमकां प्रॉब्लम नासलो आनी आतां हो सामको प्रॉब्लम जाला आमकां. आतां वरासभर तर सारकोच प्रॉब्लम जाला. तर कोण आपल्या कामाक वयता आनी येवंक फावना. दीसभर कोण येतलो हांगासर परत सांग्यावयली प्लांट डिव्हिजन आसा ते रिपेर करतात. थंय टेक्निकल प्रॉब्लेम मातशे जास्त जाले. बँड एक सीट जालें, तें काम करपाक 3 दीस गेले. ऑटोमॅटीक कितें जालें, एक प्लांटाचें आमकां उदक येतालें, त्या सावयच्यान 2 प्लांटाचें उदक मेळनाय. एक प्लांटाचें उदक स्टॉप जालें घेवपाचें आनी फक्त 2 पंप चलपाक लागले. तेका लागून मॅक्झिमम एरिया आमी रेशनिंग करपाक ट्राय केलें. पूण कितें जाता, हाय लेवल वा टेल एंड आसा थंय पॉकेट्स आसा ती उरतात. थंय आमी टँकरान सप्लाय करतात. आतां हेंगे इशू कितें जाल्लो आसा, तेंगे ऑलरेडी लायन आसा ती बारीक आहा नो डावट. म्हणून आमी प्रपोजल धाडिल्लें. आतां प्रपोजल ते रोखडेंच येतकीर आमी काम स्टार्ट करतले आनी तेंगे प्रॉब्लेम सॉर्ट आवट जातलो.